नमस्कार, पोया प्रुडंट खबरो. कर्नाटकान म्हादेचे उदक भरपाक नव्यान सुरवात केल्ल्या कामाची मंत्री पालेकरान स्वता केली पळोवणी. कर्नाटकाचो केलो निषेध, पुरावे वतले लवादा मुखार. प्रायव्हेट बसवाल्यांनी कदंबा मदीं पेटले. पणजेच्या बस स्टँडार प्रायव्हेट बसवाल्यांचे आंदोलन. शूटिंग काडपी पुलीस कॉन्स्टेबलाक कदंबावाल्यांनी बडयलो. कुडकातल्या अवर लेडी ऑफ रोजरी चर्चीतली सायबिणीची मूर्ती चोरपाचो यत्न. साकान घालून मूर्ती काढली चर्ची भायर. एके सादूर बायलेक लागून चोरयेचो यत्न फसलो. लांचखोरी प्रकरणात आदलो डीआयजी विमल गुप्ताड एसपी बॉस्को जॉर्जान केली कागाळ. एसीबीन कागाळ मेळटाच एफआयआर करपाक मागली. मुख्य सचिवाची मान्यताय. हणजुणा झर वाड्यार हॉटेलवाले उदकाची बेकायदेशीर कनेक्शनां घेतात म्हणून लोक चाळवले. इंजिनियराकडेन जाप ना. लोक म्हणटात ताची चौकशी जावची. आणि जिनो फर्स्ट डिव्हिजन फुटबॉल लीग 26 जानेराक सुरू. 14 टीमींचो आस्पाव. 2 महिन्यांत सुमार 100 मॅची. कर्नाटकान म्हादैचे उदक भरपाक नव्यान सुरवात केल्ल्या कामाची गोयचो उदकास्त्रोत मंत्री विनोद पालेकरान कणकुंबी वचून स्वता पळोवणी केली. हे वेळार पालेकरा बरोबर खात्याचे वरिष्ठ अधिकारी आनी मिडियाय पावली. पालेकरान कर्नाटकाचो निषेध केलो. तशेंच हे नव्यान सुरवात केल्ल्या कामाचे पुरावे लवादा मुखार दितले म्हणून सांगले. हे काम चालू आहे. नव्यान बांधला वेल्ड केला. सुप्रीम कोर्टान हांगासर काम करपाक कळसा बंडुरा प्रकल्पाचेर बंदी हाडलेली आशिल्ली. त्याच बरोबर म्हादई लवादा समोर ज्या वेळार हो म्हादईचो लढो चालू आसा त्या वेळार कर्नाटकान अशें करप हें कोर्टाच्या आदेशाच्या विरुद्ध जाता. आनी हांगा जें काम चल्लां ताजेर अशें दिसून येता, असो पुरावे हांगासर आढळता की काम हांगासर चालू आसा, जोरान चालू आसा. आतां मशिनरी सायडीक हाडून आज तांणी मशिनरी काडून सायडीक हाडून दवरल्या. तांकां कळ्ळां आसतलें की आमी पळोवंक येता हांगासर म्हणून. त्यामुळे हे जे हांगासर पुरावे दिसून येता हाजेर अशें प्रतीत जाता की कर्नाटक सरकार जोरान हांगासर काम करून हें उदक डायवर्ट करूंक सोदता. म्हणून म्हाजी परत एकदां कर्नाटक सरकाराक विनंती आसा की लवादाचो आदेश ये पर्यंत कसल्याच तरेचें काम हांगा करचें न्हू. गोंयकाराचें जें अस्तित्व आहा तें सोंपोवपाचो हो जो प्रयत्न हांगा कर्नाटक सरकार करता ताचो हांव ह्या सगळ्या माध्यमाच्या मार्फत निषेध करता. आतां केस कशी आसा की म्हादई लवादा समोर केस आसा, तर म्हादई लवादा समोर हे आमी नजरेक हाडून दितलेच. आदेशाचो एक प्रकारे हो भंग जाल्लो आसा, ते आमी तांच्या निदर्शनाक हाडून दितले. सुवातेर कर्नाटकाची मिडियाय पावली. कर्नाटकाचे मिडियान पालयेकाराक मुख्यमंत्री पर्रीकारान येडियुरप्पाक केल्ल्या पत्राच्या प्रश्नांचेर घेरलो. आपका मुख्यमंत्री कर्नाटक बीजेपी प्रेसिडेंट में एक पत्र लिखा. बीजेपी प्रेसिडेंट को इधर पत्र लिखा है. पीने का पानी में हम पानी छोड़ते करके लेटर लिखा है. नहीं, उससे मतलब बिल्कुल नहीं बनता. वो पत्र जो भी है वो अदालत का आदेश नहीं है. जब तक अदालत का आदेश आता है तब तक ऐसा करना उचित नहीं है. इतले मजगती 70 दिवचले म्हादईचेर जागृताय मिटिंगो जायत आसात. दिवचले आमी गोंयकार संघटनेची बसका जाली. ह्या 2 नाल्यांनी म्हादई जावन सकयल येता.
आता ह्या म्हादईन जे आमी तेजे किंमतूच करूंक शकना, आमच्या इंद्राचे वज्र जावं माणिक आनी कितें हिरे आनी हे तेज्या पेक्षा व्हडले इतके ह्या म्हादईन भरलेले आसा. उठा, तुम्ही युवक उठा आणि त्याका लाभ विचारा तुमच्या प्रत्येक आमदाराक आणि सगळ्या आमदाराकडे या, तुमचे मत मागूया. म्हादई कर्नाटकाची न्हू, म्हादई निसर्गांतली आमची. हो निर्णय तेंच्यांनी इगो सायडीक दवरपाची, आपली नवटंकी जी आसा, नाटकीपणा, फटीकपणा, गोंयचो आपली आवय, म्हादय आमची आवय आसा, ते आपल्या आवय साठी किमान जे आसा तेंच्यांनी ते सगळो आपले इगो सोडपाचो आणि ते जे पत्र दिल्ले आसा ते ताबडतोब अनकंडिशनली either he has to withdraw that or he has to revoke that and he has to declare it at earliest. हांव एक प्रश्न करता, प्रताप सिंग राणे किंवा आमचे सत्तरचे दोन्ही आमदार यांच्यानी अजून कित्याक भूमिका स्पष्ट करूंक ना. 70 इफेक्ट जातली मोठ्या प्रमाणात. पयलो जो म्हादईचेर घालो घातलो जाल्यार पयली 70 इफेक्ट जातलो. आज तेंचे कित्याक तोंडां बंद आसा तें तेंच्यांनी उलयचें, जनते खातीर कितें तें सांगचें. आज अंजुणे हांगा धरण आसा केरी डॅम, आज पर्ये होंडा मोल्ल्या पिसुल्ल्या मावशी सगळ्या भागांत डेली पळया पाण्याची कमतरता, मोर्चा हें तें आसता. मागीर ह्या लोकांनी इतली वर्सां राजकारण रावन उदक कितें विकास केलो 70चो तर ते उदक दिवंक शकना. पूण आमकां गरज आसा फर्स्ट हांव म्हणटा आमचो सत्तरी आनी बिचोलकार आमी एकठांय रावन आमकां हो दोनूय तालुक्यात कडकडीत बंद पाडूंक जाय, दाखोवन दिवंक जाय सरकाराक आनी कर्नाटकाक की आमी धरणां म्हणजे म्हादयचेच पोना आसले, हे दोन आमचे तालुके तरी आमी जागृत आसा आनी एकजूट आसा हे दाखोवपाक जाय. मनशाची ही दादागिरी आसा ती आमकां जर बंद करतले जाल्यार आमी उठून उबे रावचें पडटलें. फक्त आमकांच न्हू, एनवायरमेंटाचे डिझिजाचेर खुबशे जे आहा तो लढो जो आहा, जशें फॉरेस्ट क्लियरन्स म्हटलें, एनवायरमेंटाचे क्लियरन्स, वायल्ड लायफ जे आसा इश्यूज आहा, हे सगळे गोष्टी जे आहा तेजे कडेन गांभीर्यान पळोवपाची गरज आहा. कारण प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे आनी उदय परब. बशींच्या टायमिंगाक लागून प्रायव्हेट बसवाल्यांनी कदंबा मदीं पेटले. कदंबावाल्यांनी शेनवारा एका प्रायव्हेट बसीचेर खंय हल्लो केलो. बशीत आशिल्लो ऑफ ड्युटी पुलीस कॉन्स्टेबल हे सगळे मोबायलाचेर रेकॉर्ड करतालो. ते पळोवन कदंबावाल्यांनी ताका बडयलो. कॉन्स्टेबलान कदंबा स्टाफाड FIR घाल्या. पॅसेंजराक बडोवप्याक अटक करची म्हूण मागणी करून प्रायव्हेट बसवाल्यांनी बस स्टँडार बसी आडून धरल्यो. पॅसेंजरांक ओडपा खातीर कदंबा आनी प्रायव्हेट बसवाल्यां मदीं पेटलें. कदंबावाल्यांनी प्रायव्हेट बसीच्या ड्रायव्हराक आनी कंडक्टराक खंय बडयलो. कदंबा बस आडवी घालून एके बसीकूय आडयले. जनेलां बडोवंक लागले. हाची शुटींग काडपी एका पुलीस कॉन्स्टेबलाकूय तांणी खंय बडयलो. ही कर्मां करपी कदंबाच्या स्टाफाक अटक करची म्हूण मागणी करीत प्रायव्हेट बसवाल्यांनी अकस्मात बंदाचो उलो मारलो. आख्खे पणजे बस स्टँड आडोवन धरले. ताका अखिल गोंय प्रायव्हेट बस संघटनेन तेंको दिवन गोंयांतल्यो सगळ्यो प्रायव्हेट बसी बंद दवरल्यो. जो बरे हे सारखी जायना तो बरे कांयच जायना. ते मनशा अरेस्ट कर, आमी हांगसर उठोवन वयता. तुम्ही हांगा ताका फक्त एक अरेस्ट करा, आमी हांगसर सगळे वयता उठोवन. कोणा त्रास करना, कोणाकूच त्रास करना. आमकां कसलीच गरज ना पब्लिकाक त्रास करपाची. आमी तरी ड्रायव्हर कंडक्टर तेंच्यांनी आयज मारला तो पॅसेंजर म्हाजी गाडये बसलो. ही आदिराज गाडी हांव चलयतालो. आदिराज गाडी हांव चलयतालो. तो बसलेलो आशिल्लो पळय, बसले आशिल्लो तो पुलीस कॉन्स्टेबल. तो काल राती आमी पुलीस स्टेशना भायर आले काल सांजचे. तेन्ना तुवें आमकां कितें सांगलें, तूं हांगा उबे रावल्यार तुमचे बॅग सस्पेंड जातले म्हणून. कितले जाणां सर एक मिनट आमी तुका रिस्पेक्ट करता. आनी मेन काल कित्याक सांगना आज 3 दीस जाले अजून ऍक्शन कित्याक घेवना. तुम्ही ताका अरेस्ट कित्याक घेवना. तुम्ही अरेस्ट करा आमी उठता. ताका अरेस्ट करपाक 8 दीस जाले. एजिटेशन जाला. कदंबान पळय जे मारहाण केल्ली प्रायव्हेट बसीच्या ड्रायव्हरांक, तेका 3 दीस सेगीत मारहाण जाता आनी पुलीस कांयच कारवाई करिना. म्हणून जे सगळे चालक बसींच्या कंडक्टर आहा हेंच्यांनी सगळ्यांनी आयज जो बसी बंद दवरून निशेध करपाचो जो निर्णय घेतला तेका ऑल ओव्हर गोवा म्हणजे मडगांव,
मागीर आमचे फोंडा म्हापसा हेंच्यांनी सगळो पाठिंबो दिवन सगळे कडेन आपापले बसी बंद दवरून हेका पाठिंबो दिल्लो आसा. ऑफ ड्युटी आशिल्ल्या एका पुलिसान कदंबा आनी प्रायव्हेट बसवाल्यां मदलो वाद आपल्या कॅमेरात शूट करपाक सुरवात केली. हे पळोवन कदंबावाल्यांनी ताका पडयलो. ताणें कदंबा स्टाफा आड FIR नोंद केल्या. हांव न्हू फोंडेच्यान घरा वयतालो, ते बसीन बसलो जाल्यार ते कदंबाचे एक कदंबा आडवी घातली ताका आनी स्टॉप केली. स्टॉप करना फुडें ते कदंबाचो स्टाफ येयलो 20 जाण सुमार 15-20 जाण आसताले. ग्लास मध्ये दडोवपाक लागलो फुडल्यान बसीच्या फुडल्यान दडयता म्हणून हांव देवलो. हांव देवतकीर म्हाजो कॅमेरा ऑन केलो, व्हिडिओ शूटिंग आनी रिकॉर्डिंग केलो. रिकॉर्डिंग करता म्हाजो मोबायल तेंच्यांनी ओडून काडलो आनी म्हाका एसॉल्ट केलो तेंच्यांनी. ना हांवें तें कांय सांगूना, हांव सिविलियन आहा न्हू, हांव पब्लीक म्हणून गेल्लो थंय. मी सगळे शूटिंग काडूंक रायट आसा न्हू. वयल्यान ते विचारता कितें म्हाका तुका रायट कोणें दिला काय म्हणटा शूटिंग काडपाक. कंप्लेन दिलें, FIR एक कंप्लेन दिलें. म्हाजें घर फोंड्या, ड्युटी म्हाजी पणजे ट्रॅफिकेन. हांव म्हाजें पर्सनल काम म्हणून म्हाजी बायक सर्विसिंग धरून हांव पणजे येयल्लो. तें काम करून हांव घरा वयतालो बसीन. एक 11 जाण, 11:05 ते 11:10 भितर. प्रायव्हेट बसवाले आणि कदंबावाल्यांच्या वादात पॅसेंजरांचे मात हाल जाले. खोल्ले खंय? ओके, आनी कितले वगत आसा तुमी आतां हांगा? आतां जाले 2 वरां जाय. आनी आतां बसीची कितें तुमकां खबर आसा? बस केन्ना येतली बी? बस खबरूच ना, आमकां कांयच खबर ना. रिक्षा गावना, गाडयो गावना, कांयच गावना. रिक्षा मेळना? अविनाश कोलतकर. आनी खंय वयता तूं? चिंबल कदंबा रोड. कितले आसा हांगा आसा? हांगा 2 वरां आसा. तुका कितें प्रॉब्लेम जाला 2 वरां रावले म्हणून? प्रॉब्लेम काय ना, बस ना न्हू वचपाक. आतां चेडवागेर वचपाक भायर सरलां बसीन. हांगा पणजे पावले जाल्यार म्हाका वचपाक आतां बस ना. म्हाजे कडेन आतां मोबायल आसा पूण मोबायल चार्जींग ना ताका म्हणून म्हाका आतां वचपाक आतां म्हाका प्रॉब्लेम जालो. आतां म्हाका वचपाक मेळना, कोण ना, म्हाजे नंबर ना म्हाजे कडेन चेडवाचो. कालापुरा प्रॉब्लेम जाला आतां आमकां पळय. 2 आमी रावल्ली हांगासर, आतां 2:30 जाली हांगाच आसा. म्हापसा वचपाक. कितको ट्रॅफिक प्रॉब्लेम जाला पळय, सगळीं जाणां बायलां आसा पळय. ह्या बंदाचो मोटरसायकल पायलट आणि टॅक्सीवाल्यांक बरोच फायदो जालो. हिस्पा भायर पैसे घेवन तांणी लोकांक सेवा दिली. मेरे को बागा बीच जाना है, लेकिन बसेस ये सारी बंद है, इससे काफ़ी तकलीफ हो रही है. और ये टैक्सी वाले ओवर चार्ज कर रहे हैं डबल ट्रिपल, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम जा रही है. कितना बोल रहे हैं? कितना 50 रुपीज़ पर किलोमीटर है, लेकिन जितने किलोमीटर अपने को जाना है उससे भी ज़्यादा ये चार्ज कर रहे हैं. तो अपन टॅक्सी भी नहीं ले पा रहे हैं और बस भी नहीं ले पा रहे हैं. काही पायलट गोंयकारांचे भाडे मारूंक तयार नाशिल्ले. Pilot to drop me, but he's refusing. What should I do? I don't have any reason why he refused me. What should I do? बारीक धंदेवाल्यांक बसवाल्यांच्या बंदाचो मार बसलो. आयज जो स्ट्रायक केला तेका आमकां खूब त्रास जाले आनी आमचो धंदो सुद्दां लुकसाण जालो. म्हाजो धंदो हांव सांखळे बसता बाजारांत फुलां विकता. फाल्यां संक्रांती म्हणून येपार गेल्लो दोनपार 11 सुमार. मदीं तो स्ट्रायक जालो आनी आमचे आतां 10,000ची हांवें फुलां घेतलेली आहा. तेन्ना कितें जालें तें खबर ना म्हाका आनी सगळीं फुलां तें पाड जालें, लुकसाण जातलें म्हाका सामकें. तांकां बसीन घेता म्हणल्यार तांकां बॉक्सां ना फाटल्यान न्हू. प्रायवेट बसीन आमकां कितें जाता बॉक्सां आसता आनी तितून फाटल्यान घालूंक गावता, आमकां मातशें बरें पडटा. ह्या प्रकरणाची चौकशी करतले. स्टाफाचो गुन्यांव आसा जाल्यार कारवाय करतले. तशेंच प्रायव्हेट बसवाले आनी कदंबाची कोऑर्डिनेशन कमिटी काडटले म्हूण कदंबाचो अध्यक्ष उलयलो. आमकां रूट थोडे आहे की रेग्युलर प्रायव्हेट ऑपरेट करता आनी आमी ऑपरेट करताय. आमकां रिक्वेस्ट येता लोकांचो की बाबा आयतारा प्रायव्हेट ऑपरेटर आसनाय म्हणून, तेका आमी ऑपरेट करताय. आमचे एक्स्ट्रा परमिट्स आहे ते आतां कितें जालें बिकॉज ऑफ टायमिंगा लागून क्लोज टायमींग आनी पॅसेंजर लागून हे झगडी चालू जाले. आमी एक्शन घेतले आमच्या स्टाफाचेर. समज आमी चुकले जाल्यार वील बी टेकिंग इन्क्वायरी आनी एक्शन घेतले आमच्या स्टाफाचेर. आनी कोऑर्डिनेशन कमिटी एक काडपा जाय. सो गव्हर्मेंटान सांगलां की कोऑर्डिनेशन कमिटी सोमार नाल्यार मंगळारा काडटले. ती कोऑर्डिनेशन कमिटी वील बी विथ प्रायव्हेट बस ओनर्स एंड NC KTC आनी गव्हर्मेंट. प्रायव्हेट बसवाल्यांनी सांजे बंद फाटी घेतलो पूण केस्तांव मात अजून सोंपिल्ले ना. कंप्लेंट जी दिल्ली तेचेर FIR रजिस्टर जाल्ली आसा आनी आमकां कायद्यान कितें आसा पळय ते सगळे कारवाई करपाचे जे एश्युरन्स मेळ्ळेले आसा. कितें
त्या प्रमाणे आमचे जे सगळे बसकारांनी जे आपल्याक त्रास जाता म्हणून खास करून ड्रायव्हर कंडक्टरांनी जो स्ट्रायक बी केल्लो फाटीं सरून आमी इमिजिएटली तांकां सगळें ऑपरेशन चालू करपाक रिक्वेस्ट केल्ली त्या प्रमाणे ते केल्ले आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कुडकातल्या अवर लेडी ऑफ रोजरी चर्चीतली सायबिणीची मूर्ती चोरपाचो दोगा चलयांनी यत्न केलो. साकात घालून मूर्ती चर्ची भायर हाडली, मात चर्ची लागींच आशिल्ल्या एका घरात काम करपी सादूर बायलेक लागून तांचो यत्न फसलो. पुलिसांनी डॉग स्क्वॉड फॉरेन्सिक टीम हाडून चोरांचो क्लू मेळोवपाचो यत्न केलो, मात कांयच जालें ना. आतां स्केच काडून चोरांक सोदतले. शेनवारा दनपारा कुडका चर्चीत सायबिणीची मुर्ते सयत आनी एक मूर्ती चोरपाचो यत्न जालो. सिमेंटाच्या एका साकात दोनूय मूर्ती घालून दोन चलयां चर्चींतल्यान भायर सरली, पूण एके सादूर बायलेक लागून तांचो प्लान फसलो. उसका हाथ में हम लोग नहीं देखा, बाद में अंदर से आया वो लोग ऐसा खांक में लेके, बाद में एक लड़की ऐसा ऐसा देख रहा था, एक लड़की खांक में था उसका, बाद में उधर फेंक के हम लोग में उधर से भाग के गया नीचे में. बाद में वो लोग क्या लेके आया बोला, मैं लकड़ी लेके आया बोला, लकड़ी लेके आया बोला. बाद में दिखा बोला मैं तुमको नहीं, मैं तेरा पाए पट्टा में बोला. बाद में वो लोग भाग गया. बाद में मैं घर उधर जाके लेके आया, लड़की था वो. बाद में ऐसा भाग गया, मैं पीछे इतना नहीं देखा उसको, मैं ऐसा देखने को गया. बाद में वो लोग भाग गया. पुलिसांनी खंय प्रकरणाचो योग्य तपास करतले म्हूण आश्वासन दिलां. अजून पासून कसलोच क्लू मेळना, सो आतां सरान आमकां एश्युरन्स दिला स्केच काडटले आनी तरी पण आमी तांचेर आश्वासनाचेर रावता. आमचे स्टॅच्यू चोरून व्हेल्ल्यो त्यो तांणी अबांडन केल्यो मध्य वाटेर आनी त्यो आमकां मेळ्ळ्यो, रिकवर जाल्यो. तुमकां कशें कळ्ळें जालां? आमकां इगोचे फाटल्यान एक व्हडलो बंगलो आसा, थंयसर एक मेड आसा, ताणें तांकां पळयल्लें आपल्या घरांत सावन काम करता आसतना. आनी फायनली तांच्या दोनयान जेन्ना दाखयलें तांकां ती कितें घेवन वेतात म्हणून ते धांवन आयले, विचार केलो तेन्ना ताणें म्हणलें लांकडां वता आनी अशें केलें, पांय ताचें पडलें, सांगूं नाका अशें म्हणलें आनी ती पोवन गेली. दोन स्टॅच्यू व्हेले, एक आमची ऑलरेडी ऑफ रोजरी चर्च रोजरी ऑलरेडी ऑफ रोजरी स्टॅच्यू मेन जी पॅटर्न आमची आसा ती सायडीच्या फेस्त जाल्या उपरांत ते भितर घालतात एका म्हयन्यान कशी पुरसांव काडून, ती स्टॅच्यू काडलेली तांणी. आनी एक दुसरी मेन ऑल्टराची सायडीची एक स्टॅच्यू काडून व्हेल्ली. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. गिव एक कमर्शियल ब्रेक.